Isaiah chapter 9 verse 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशान रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयल्याय, ताच्या वोंठांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सोरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 121 verse 3. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांचो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सरस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. Psalm chapter 126 verse 5. तुका गळोवन ओमता ती गितां गावन लुवतेली. Psalm chapter 55 verse 1. देवा म्हजें मागणें आयक, हांव विनंती करतना लिपोवन रावा नाका. Psalm chapter 55 verse 2. म्हाका चीत दी, म्हाका जाप दी, म्हज्या कश्टा वरवीं म्हाका शांती ना. Psalm chapter 54 verse 2. देवा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. Psalm chapter 54 verse 4. पळय, देव म्हज्या आदाराक येता, सोमी म्हजो जीव सांबाळटा. Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सरेस्परा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Psalm chapter 147 verse 3. पापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 146 verse 7. दग्ध भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता, कैद्यांक सरेस्पोर सुटका दिता. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजान तूं सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरीस्पराचें नांव उलो मारता तो हर एकलो ताराण सोडतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या सोमेस्ता काळजांतावन उलो मारतल्यांक सरस्पोर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 145 verse 19. आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत चोरूंक, जिवीश मारूंक आनी बिबाड करूंक, पूण हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोनच्या मापान तें मेळो म्हूण.